आयज म्हाका सरपंचाचो चान्स मेळ्ळा तेन्ना खूब हांव एक्सायटमेंटान आहा की हेज्या फुडें सरपंच म्हणून आनी गांवांत कितेंय बी पेंडींग कामां आसल्यार कितें आसा सरपंचान ते कॅरी फॉर्वर्ड केली आहा ती हांव तेज्या फुडें व्हरोन ती ट्राय करतलें की बेगींतल्या बेगीन काम जावन दी म्हणून आनी ऑलमोस्ट आमचे अर्दे अशे बरी कामां जाता आनी ती पेंडींग कशी आहा ती फुडें करपाचें आमी हें करता ट्राय करतले म्हणटा की तेणी रिजर्व सीट आमकां दोगांकू अडेज अडेज वर्सां दिली पयलीं सरपंच कांचन गांवकर आनी आतां हांव विजयता फडते तेन्ना ताका हांव खूब मना पासून थँक्यू म्हणटा की तेणी म्हाका हो चान्स दिलो म्हणून. कांचन गांवकर एक सरपंच पयलीं जी आमची अडेज वर्सां पळय पयलींच्या हेंच्यांनी घातलेली आसली पळय ती आमी पेंडींग आसली ती कंप्लीट केल्ली 2-3 कामां आसली हॉल बांदले क्रिमिटोरियम एक हें केलें आमी परत अशी गटारां आसली ती हें करून काडली आनी 2 वर्सां आमची ती जी कामां अपलोड जावंक नासली ती ह्या वर्सा आमची कंटिन्युअसली तशी अपलोड जाल्ली आसा आनी त्यो आतां हांवें सगळ्यो फायली बी केल्या आनी त्यो आयज हांव ताका हँड ओवर करतलें सगळ्यो व्हिडियोच्या कालूच हांवें फायली हाडलेली आसा त्यो फुडें घेवन आपल्या फॉलोअप करून तेणी ती सगळ्या गांवांक कामां करून दाखोवपाची अशें हांव मागता आनी सगळ्यांची कामां करून दिवची आनी सगळ्यांक हॅप्पी दवरचें. दिसना नासलें तकली चल